म्हापसा ब्लॉक कमिटी यांच्यानी एक निर्णय घेतलेलो आसा की लोकमत आसलो कॅन्डिडेट जेका म्हापशा बद्दल काहीतरी गोष्टी करपाची किंवा विकास करपाचो किंवा म्हापशा बद्दल लोकांक ताका सहानुभूती आसलेलो असो कॅन्डिडेटाक आमी सपोर्ट करपाचो अशें आमी हांगा थरयलो आनी तो कॅन्डिडेट म्हणजे सुधीर कानोळकर. हेका सगळ्यांनी आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आनी ते सगळ्यांनी युनॅनिमसली आमी पास केल्लेलें आसा की सुधीर कानोळकराक एमजी म्हापसा ब्लॉक कमिटी सपोर्ट करता म्हणून आनी त्या खातीर आयच्यान आमी त्याच्या प्रचारान सामील जातले असो आमी निर्णय घेतलेलो आसा. आता दुसरो मुद्दो म्हणजे आमचे काहीतरी गोष्टी आसतल्यो आमी तेजे कडेन आतां ताका आपयला ही पत्रकार परिशद जाली की ताका आमी आपयलेलो आसा की आमचे जे एमजीचे मेंबर्स आसा ते ताका कितें तरी क्वेश्चन करतले कारण फाल्यां आमी तेच्या बरोबर भोंवले आनी मागीर आमचें काम जावना अशें नाका म्हणून आमी मुद्दम तांकां आपयला. पण मेन गोश्ट आमकां जाय की आमी सपोर्ट कित्याक करता सुधीर कानोळकराक कारण म्हापशाचो विकास जावचो डेव्हलपमेंट जावचो आनी तेणी 2.5 वर्सां ताका आसा समजा MLA जालो जाल्यार ताका 2.5 वर्सांची टर्म आसा किंवा 3 वर्सांची 3 वर्सांची टर्म आहा. त्या 3 वर्सांक तेणी म्हापशान डेव्हलपमेंट करपाचें. आतां सादी डेव्हलप म्हणजे कितें गटार बांदप हे बांदप ह्यो गोश्टी डेव्हलपमेंट आसा. तुमकां एक सांगता पळय हांवें अशेंच एकदां उलयलो की म्हापशान साद्यो सुविधा ना आमकां. हांव जर रावलो आनी सुधीरूय रावलो आमचीच मतां म्हणपाची आनी तिसऱ्याक चान्स पडपाचो. त्या खातीर आमकां हे पळय आमी खंयच्याच बाबतींत एमजीन आतां मेरेन स्वार्थीपणां तसो करूंक ना आनी आमी करचेय ना. कित्याक हांव लिडर अशें न्हू आमचे सगळेच लिडर एमजीचे आमी आपूण हांवूच लिडर किंवा होच लिडर अशें आमच्या हितून ना. त्या खातीर कमिटी जें सांगता ठरयता तेच आमी पाळटा. तेन्ना बापूय चेड्याक पळय कांयच काम करूंक दिना तो करूं शकना. तुमकां खबर आसतली की फाटलीं 20 वर्सां म्युन्सिपाल्टी कोण चलयतालो आनी म्युन्सिपाल्टी कोणाच्या अंडर कंट्रोल आहली. जर तूं जो कंट्रोल करपी आहा पळय तो जर काम खंयचेच करूंक दिना म्युन्सिपाल्टीचें जाल्यार तूं कितें करूं शकता ताका कांय करूं शकना. तुमकां एक सादें उदाहरण दिता. हांव जेन्ना कॉन्सिलर आसलो तेन्ना हांवें म्युन्सिपाल्टी फॉर्म केल्ली. चड तेंप तिगोंक ना ती आमची म्युन्सिपाल्टी आनी तेन्ना हांव वायस चेअरपर्सन आसलो. तुमकां खबर आसतली आज सुद्दां की हांव म्हाजें एकूच हें आसलें की म्हापशेकारा खातीर कितें तरी करूं. तुमकां खबर आसतलें तेन्ना बाजारान हांवें सगळ्या बांदपट्टीवाल्यांक काडलेलें टोटल बांदपट्टीवाल्यांक काडलेलें तेन्ना. म्हणल्यार मागीर आमचेच कोण लोक आहा पळय ते तांकां येवन सांगूंक लागले अरे तांकां कित्याक काडटा हें कित्याक काडटा. हांवें तुमकां खबर आसतलें तेन्ना रोड सभान एका वाटेचो क्लीन केल्लो सारको. सगळे जे वेंडर बसता पळय थंय टोटल तांकां 1-1 मिटराचो हे दिवन कित्याक आज तुमी पळयलां आसतलें वेंडर आहात पळय तांकां 4-4 मिटर अशी घेवन बसतात सगळे वेंडर आनी तांकां टोटल क्लीन करून आमी रस्तो क्लीन केल्लो. म्हणल्यार तेन्ना आमची मागीर इलेक्शन जालें आनी परती तेंची हें आयली म्हणून मागीर आमची म्युन्सिपाल्टी पडली तेन्ना म्हणजे हांवें जी फॉर्म केल्ली ती. त्या खातीर मेन मुद्दो म्हणटा तो फाटल्या 20 वर्सांत म्हापशान कोण लिडर आसलो तुमकां खबर आहा आनी जे चेअरपर्सन जाता ते कोणाच्या अंडर जाता ते तुमकां खबर आहा.